CM Sawant assured the villagers that no portion of the temple would be demolished under the current plan. I don't want to demolish a single house. If any house is being affected, show me. I'm ready to change the plan, the chief minister stated, emphasizing his commitment to protect both religious structures and homes. तुम्ही परवा तुमच्यातले कितले जाण येवपाक जाय पळय परवा 10:30 वरांचेर मंत्रालयात तुम्ही हांव टॅक्निकल मनशांकूय सगळ्यांक आपयता जेणेकरून तुमकां प्रॅक्टिकली दाखयता काही गैरसमज आहा पळय तितल्यान म्हाका एकूय घर कोणाचें उडोवपाचें ना आनी एकूय खंयच्या देवळाचो येदो कुर्तो सुद्दां उडोवपाचें ना हांव तुमकां परत एकदां स्पश्ट करता आनी खंयसरूच वयचे हेजी हांव खात्री दिता आनी तुमी जर वयता आसत न्ही ते जाल्यार तुमी म्हाका दाखयात हांव पिकअपाक सायडीक काडपाची तयारी आहा जाल्यार केन्ना सर एकूच सांगा तुम्ही आमकां थंय आपयता पळय न्हू म्हणजे टॅक्निकल ती कमिटी आसतली पण ती टॅक्निकल कमिटी न्हू फक्त न्हू एक अर्द वरा खातीर आमच्या हितून आमचे हें आसा पळय पेड आसा पळय न्हू थंय धाडात तुम्ही पयलीं एकदा बरें बरें ओके बरें बरें थँक्यू अरे बाबा तूं उगीच कन्फ्युजन करून लोकांचें कन्फ्युजन करूं नाका हांव परत सांगता उगीच लोकांक जशें अशें क्रिश्चन दवरप म्हाका आवडना हांव सांगता तुका लोकांक क्रिश्चन दवरप म्हाका आवडना तुमकां जर दिसलें 40 जाणां येवपाक जाय तुमी 40 जाणां हांव बसयता तुमकां दाखयता एकदां तुमी थंय पळयात मागीर आसा तशें तुका टॅक्निकल टिमीक थंय धाडपा जाय मरे तो मार्क करून दाखयतलो ओके पळय हांगा येतलें हांगा येतलें हांगा येतलें जालें ओके थँक्यू सर थँक्यू व्हेरी मच आमी या मरे केन्ना सांग सर केन्ना आपयलें पळय मरे सोमार 10:30 ओके सर थँक्यू अशें जावपाक जाय जालें म्हणून ना चला आमकां तुमचें जालें प्रेशर पडलो म्हणून म्हाका ते मागीर थंय